हो तो आता एक रस्त्याचेर होणको घातलेलो आहा, इतलो डेंजरस आहा. हो आहा तसोच आनी एक आहा वयर, तोय डेंजरस आहा. हे आतां बुरये पेट्रोल पंपा सायडीक हांगासर बॅरिकेड ना, कोणूय पडोंक शकता भितर. तेजेर आतां खूब कडेन आमी पळयला बॅरिकेड ना, अशें खंटान दवरता. एका आतां 10 दीस जाले आतां हें तशेंच आहा. नमस्कार, हांव जितेश कामत. शेखर नायक यूट्यूब चॅनला मार्फत आमी आज दाखोवंक सोदता ऑथॉरिटीक. आमी हांगा उबे आसा हे पानकार म्हापसा मार्केटान. ही जी रस्तो आसा हो पानकार शॉप बी आसा थंयचो रस्तो. ह्या सायडीन बुरये पेट्रोल पंप आसा, ताच्या भायर आमी उबे आसा बुरये पेट्रोल पंपाच्या. आनी ही वाट मेन जे आमचे म्हापसा मार्केटाचे मुख्य द्वार आसा, मेन एंट्री आसा थंय वता. थंय वचपी हो रोड, हो वन वे रोड. आनी हांगा आमी जर पळयत जाल्यार सारके रोडाच्या मदीं अशें हांगा PWDन कितें तरी ते लिकेज आसा म्हणून खणिल्ले आसा. हे खणून आतां 10 दीस जाले हे अशें दवरला. आनी हाज्या खातीर इतली समस्या उद्भवता की ह्या सायडीन स्कुटरी पार्क केल्ल्यो आसता रायटान, आनी हे मदीं खणला तेन्ना हांगच्यान गाडयो वतना, गाडयो सारक्यो हांगा शिरकता आनी ट्रॅफिक जॅम जाता. आनी ह्या सायडीन स्कुटरी पार्क केल्ल्यो आसता आनी 4 व्हिलर येता तेन्ना हांगा ट्रॅफिक जॅम जाता. आतां थोडो वेळ पयलीं सुद्दां हांगा ट्रॅफिक जॅम जाल्ले. आतां सुद्दां थोड्यान पळयत जाल्यार ती एक गाडी येता, ती सुद्दां हांगा येतकच ताका स्लो जावचो पडटा आनी हांगा ट्रॅफिक जॅम जाता. आनी हे जे आसा हे जर अशेंच सांडले जाल्यार आतां पावसाक सुरवात जाल्लीच आसा. आनीक 8 दिसान पावस थांबपाचें नांव घेवचो ना. आनी तेन्ना हे जर पूर्णपणे भरत जाल्यार हांगा मोटरसायकल पडून हात पाय मोडूंक शकता, मरण सुद्दां कोणाक येवंक शकता. हे पळय, ही पळय गाडी पळय हांगा कशी शिरकता ती. हांगा गाडी मातशी व्हडली गाडी आसा जाल्यार हांगा टोटल शिरकता. अशी परिस्थिती हांगा आसा. हे आतां 10 दीस जाले, 10 दीस हे अशें घाणला. हांव PWD वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाक सांगूंक सोदता ह्या शेखर नायक चॅनला मार्फत की बेगींतल्या बेगीन कितें आहा तें हाजेर करा. कितें फॉल्ट आसा तो काडा आनी बेगीन हे बंद करा. नाल्यार तात्पुरते हांगा सारखे बॅरिकेड घालान पयलीं बंद करा. आनी त्या सायडींतल्यो गाडयो आसा ते पार्क करपाक थोडे दीस दिवं नाका. हांगा ट्रॅफिक पुलीस दवरा. कारण आज शुक्रार, आज पळय हे पळय परिस्थिती पळया कितें जाता ती. अशें स्लो जालें की सगळे फाटल्यान ट्रॅफिक जॅम जाता. अशे तरेन एम्बुलन्स बी आयल्यार तर कोण आतां ह्या एम्बुलन्सीन कोण ना. पूण जर ह्या एम्बुलन्सीन समज कोण आसा सामको म्हणजे एकदम सिरियस असो पेशंट जाल्यार हांगा तो एका मिनटान कितें जावंक शकता. अशी परिस्थिती हांगा आसा. तेच कामां दवरलेले आतां ह्या होणक्या बद्दल एका एक 10 दीस जाले आतां थंय हांगासर खणून दवरलेले आहा. तशेंच आनी एक आहा वयर एक आतां हांगासर आहा, हांगा हे तशेंच खणून दवरलेले आहा. आनी ट्रॅफिक इतली प्रॉब्लम जाता हांगासर. हे आतां टी कॉर्नर आहा तेच्या फुडल्यान बुरया पेट्रोल पंपा सायडीक. आनी हो रोड जो आहा हो रोडाचेर आमी व्हिडियो केल्लो. हांगा खळयो पडल्यात म्हणून. त्या दिसा तेंच्यांनी पावसानूच रोड केलो, पावस पडटालो आनी रोड केला. तो बी अर्दो केल्लो. आतां हांव नको तेंच्यांनी फुडें करतले कारण फुडें जर तेंच्यांनी घालूंकूच ना. जे मेन आमी दाखयलेले थंय घालूंकूच ना. त्याच्या फुडें अलंकार रोड गेला, थंय कांय करूंक तेंच्यांनी. आनी आतां पळयला तो रोडाक लागून ते आतां स्कुटरी लायता सायड शेणाचे ते सुद्दां रोड भितर वयता. आनी तशेंच हांगासर आमी एक व्हिडियो केल्लो गार्बेज जाता म्हणून तेंच्यांनी क्लीन केल्ले म्युनिसिपाल्टीन. तरी आमचे लोक हाडून आजून उडयतात. आनी आतां पयलीं 2 ह्यो 2 व्हिलर आसलेल्यो आतां आनीक हाडून उडयले हांगासर. आतां हेजेर म्युनिसिपाल्टीन लक्ष दिवंक जाय की हांगासर आतां हे आतां स्क्रॅप व्हेहिकलाचो आतां हें जातालो हांगा अड्डो जातलो.